आज भाऊसाहेब बानोडकरांक विनम्र अभिवादन करता। भाऊसाहेब बानोडकरांची 110वी जयंती आज आमी मोठे दबाजान साजरी करता। म्हाका खूब आनंद जाता। गोंय स्वतंत्र जाल्या नंतर गोंयची परिस्थिती एकदम बरी नाशिल्ली। हालाकी स्थितींत आमी मुखार वताले, भाटकारशाही चल्लली, आनी अशा वेळार एक नेतृत्व मुखार आयलें आनी तें म्हणजे भाऊसाहेब बानोडकर, जाणें गोंयचें बरें जावपा खातीर योगदान दिलें, गोंय मोठें जावपा खातीर योगदान दिलें। आज इतलीं सरकारां आयलीं, पूण जें भाऊसाहेब बानोडकरान त्या नंतर ताईन मगो पक्षाचें जें काम केलें आनी गोंयांत जें काम केलें गोंय सांवरपाक, गोंय घडोवपाक, तें खंयच्याच सरकारान आज पसून केल्लें ना। हें सामकें आतां लोकांक कळ्ळां। 17 वर्सां जें राज्य मगो पक्षान भाऊसाहेब बानोडकराच्या कारकिर्दींत आनी त्या नंतर ताईच्या कारकिर्दीन केलें हें कोणूच विसरूं शकना। ताका फक्त आकार दिवपाचें काम मागीरचे आयिल्ले प्रत्येक सरकारान केलें, हें कर्तव्य म्हणून ताणें केलें। पूण जें तोडफोडीचें राजकारण आज जें भारतीय जनता पक्ष करता आनी ताजे पयलीं काँग्रेस करताले, अशें तोडफोडीचें राजकारण भाऊसाहेब बानोडकरान आनी ताईन केन्नाच केलें ना। आनी आज ताची नोंद लोकांनी घेतिल्ली आसा, कारण शेवट मगो पक्षाच्या कारकिर्दींत जाल्ली कामच आज मुखार गेल्लीं आसा। मगो पक्षान जें 17 वर्सां राज्य केलें, त्या राज्यांत ज्यो ज्यो गोश्टी आशिल्ल्यो त्योच गोश्टी आज काँग्रेस पयलीं आनी त्या नंतर भारतीय जनता पक्ष करता आनी म्हणटा हें सगळें आमी केलां। ह्या लोकांनी कांयच करूं ना, ह्यांनी जर कितें केलां आसत जाल्यार पयलीं काँग्रेसीन मगो पक्षाचे आमदार फोडले आनी आतां त्याच धर्तेचेर घाऊक प्रमाण भारतीय जनता पक्ष मगो पक्ष आनी काँग्रेसचे आमदार फोडटा। हें कितपत लोकांनी सोंसपाचें हें मतदारांनी ठरोवपाचें आसा। येता त्या इलेक्शनाक मोठ्या दबाज्यान मगो पक्ष प्रयत्न करतलो। शेवट मतदाराच्या हातांत हे गोश्टी सगळ्यो आसा आनी म्हाका रिक्वेस्ट मतदारांचे, तुमी कंपेरिजन करा 17 वर्सां राज्य केल्लें भाऊसाहेबाच्या कारकिर्दींत आनी ताईच्या कारकिर्दींत कशें आशिल्लें, त्या नंतर काँग्रेसीन राज्य केल्लें कशें आशिल्लें आनी आतां भारतीय जनता पक्ष राज्य करता तें कशें आशिल्लें, ही जर तुलना केली जाल्यार नक्कीच आमकां दिसून येतलें की मगो पक्षाची जी राज्य केल्ली जी प्रथा आशिल्ली ती परत एकदां मुखार व्हरपाची आवश्यकता आसा। आनी त्या खातीर मगो पक्षाचें नेतृत्व आनी मगो पक्षाची पक्ष संघटना जी नवी पक्ष संघटना जाल्या आज आमच्या बरोबर हांगा सगळें आसा, ते सगळीं पक्ष संघटना मुखार येवन हें सगळें परत एकदां घडून हाडटली ह्या बद्दल दुबाव ना। त्या खातीर मतदारांचो हातभार हो तांकां जाय ती एकूच गोश्ट आजच्या ह्या जयंती दिसा हांव तमाम गोमंतकां कडेन मागतां की ह्या फावटी जें तुमी नोंद केलां आज 17 वर्सां मगो पक्षाचें राज्य, त्या नंतर काँग्रेसचें तोडफोडीचें राज्य आनी घाऊक पद्दतीन तोडफोड कशी करची हें भारतीय जनता पक्षान दाखयल्लें आसा। आनी त्या खातीरूच तमाम मतदारांक म्हजो रिक्वेस्ट की येता त्या इलेक्शनांत सगळ्यांनी मगो पक्षा बरोबर रावचें। भाऊसाहेब बानोडकरान तयार केलें, मागीर तें मेडिकल शिक्षण आसूं, गोवा इंजिनियरींग कॉलेज शिक्षण आसूं, प्रोफेशनल कॉलेज आसूं किंवां इतर जीं कॉलेजां आसात तीं आसूं किंवां प्रायमरी एज्युकेशन, हायर एज्युकेशन आनी मागीर त्या नंतर बाकीचें एज्युकेशन, पॉलिटॅक्निक आसूं, आर्किटेक्चरल कॉलेज आसूं, हीं सगळीं भाऊसाहेब बानोडकरान 1963 ते 1972 पर्यंत चालू केल्ल्यान आज आमचो जो 60 वर्सांचो लोक त्या वेळार 15-16 वर्सांचो आशिल्लो किंवां 20 वर्सांचो आशिल्लो तो शिकूं शकलो आनी आज बरे मनीस म्हणून मुखार आयले। ह्याच बरोबर जो इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलपमेंट जो गोंयांत जालो तो सगळो भाऊसाहेब बानोडकरान केलो। पयलो प्लांट जो वॉटर सप्लाय आशिल्लो तो 8 MLDचो प्लांट पुर्तुगीजाच्या मुस्ती 1948 केल्लो, पूण त्या नंतर भाऊसाहेब बानोडकरान परिवर्तन करून पयलें धरण साळावले आसूं, अणजुणें आसूं, हीं सगळीं धरणां बांदपाक हातांत घेतलीं आनी त्याच प्रमाणे ओपाक पयलो प्लांट 23 MLDचो चालू केलो। हें सगळें ध्येय धोरण साकार करता आसतना ताजे मुखार
खूब विषय आशिले आनी जे भूगे शिकल्या तंजे खीर बोरियो इंडस्ट्री हाड़ो त्यो MRF जुवारी त्यानंतर सीबा गायकी गोवा शिपयार्ड संजीवनी साखर कारखाना जो आज भारतीय जनता पक्ष पक्षान गेले 3 वर्सां बंद उड़ेला हाँ अक्षरशा म्हाका वायट दिसता की भारतीय जनता पक्ष ज्या तरेन ह्या साखर कारखान्यांकडे पळयता त्यानंतर म्हाका खूब दुख्ख जाता कारण शेतकरी वर्गाची ही नुकसानी केन्नाच न भरून येवपाची त्यांनी केल्ली आसा आणि आज फक्त तांकां कितें तरी सांगून पळवाटो दाखयत आसा हें करचें न्हय कारण शेवट शेतकरी हो आमचो कोणो आसा हें प्रत्येकान ध्यानांत दवरपाक जाय आनी तेंच भाऊसाहेब बांदोडकरान केलें भाऊसाहेब बांदोडकरान आनी ताईन 17 वां असो राज्य केलें तें राज्य तोडफोड करिनासतना केलें आज काँग्रेसीन जें राज्य केलें 12-13 वर्सांचें तें तोडफोड करून गेलो आनी त्या नंतर भारतीय जनता पक्ष घाऊक पद्दतीन आमदार फोडून तोडफोड करता हें सगळ्यांनी मतदारांनी लक्षांत घेवचें आनी आतां येता त्या निवडणुकेक 2022 किंवां 2021 ह्या निवडणुकेक लोकांनी परत एकदां कंपेरिजन करचें आनी बरें राज्य मगो पक्षान जें केलां तें परत एकदां मगो पक्षाक संदी दिवची जाणे तरेन सबंद हें गोंय परत एकदां सुजलाम सुफलाम जावपा खातीर आमी एकत्रीत जावपाची आवश्यकता आसा अशें हांव हांगा नमूद करतां. सर ते 2 पिटिशन तुमी घातलेले आनी एक फाटी घेतला आनी दुसरें ते एक जें पिटिशन आमी घातिल्लें तें एक पिटिशन आमी 3 मे 2019 घातिल्लें आनी दुसरें 10 मे घातलां जें 10 मे पिटिशन आसा तें आमी दवरलां आनी 3 मे ताणें आमकां स्पिकराच्या जेन्ना आमचे आर्गुमेंट चलताले तेन्ना आमी सांगिल्लें की आमी तें विथड्रॉ करता म्हणून पूण तांणी रिटर्न न दिल्ल्या कारणान परत आमकां आपोवन व्हेलें आनी तें विथड्रॉ करपाक लायलें. काँग्रेसीन हाजे पयलीं मगो पक्षाच्या आमदारांची तोडफोड केल्ली आज तें काँग्रेस भोगता. जे मनीस मगो पक्षाच्या वाटेक वता त्या मगो पक्षा देवदेवतांचो आशिर्वाद आसा त्या पक्षाचेर जे कोण घालो घालता ते आज पर्यंत आमकां दिसना आनी तीच परिस्थिती आज काँग्रेसची जाल्ली आसा. Thank you, sir.